आमच्या वांगडा रावले आनी आमकां तुमी सपोर्ट केलो ह्या मुमेंटान. सो पयल्यान तरी तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. विशयाचेर येता. म्हजें नांव समरेश वांयगणकार, चोडणेचो नागरीक. तुमी जाणा ह्या दिसांनी एक आठवडोभर पयलीं आमी हांगा एक प्रेस घेतलो, त्या नंतर एक बोवाळ जालो, कारण आमचे 2 डिमांड आसले. एक आसलो मेन डिमांड आसलो आमचो, जी रो फेरी चलता त्यो 2 फेरी तेंच्यांनी चालू केल्ल्यो, त्यो फक्त 2च आसल्यो. आनी पीक टायमाचेर आमकां खूब त्रास जाताले. म्हणजे हांगा मॅच जातालो सकाळचो, परत तेवटेन रायबंद्र सायडीन परत लायनी लागताल्यो, ट्रॅफिक जाम जातालो, सगळे लोक घरा लेट पावताले. त्या मुद्द्याचेर आमी हो एक मुवमेंट सुरू केलो. तो पयलो आमचो डिमांड ऑलरेडी हें जालो, म्हणजे कन्सिडर जालो आनी ट्रॅफिक फ्लो कमी जालो. म्हणजे तेंच्यांनी 2 ज्यो कन्वेन्शनल फेरी आसा त्यो चालू केल्यो आनी तो एक डिमांड आमचो फुलफील जालो. दुसरो डिमांड आसलो आमचो फेर्साचो, जो आमी पयलींच्यान मागत आसले की आमकां ते रेट्स मागीर तुमकां सांगता हांव कितें आसा त्यो. त्या डिमांडाचेर आमी ठाम आसले आनी ताका लागून एक मुवमेंट चालू जालो. परत आमी एक प्रेस घेतली आनी हांगा एक एक्चुली आमी हो रूट बंद करपाचे आसले, सो तेजेर हांव चड उलयना. त्या नंतर आमी ठरयलें की हांगा एक जाहीर सभा घेवपाची, ओपन पब्लीक मिटींग घेवपाची. जी मिटींग आमी फाल्यां ठरयल्ली. फाल्यां 27 तारीख आयतार फाल्यां सांजची जी मिटींग ठरयल्ली. पण आज सकाळी एक आमकां फोन येयलो आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान. आमदाराचो फोन येयलो आनी तेणें आमकां आपयलें की आमचे जे ग्रूप आसा सो तांकां ताणें आपयलें डिस्कस करपाक. आनी त्याच बरोबर थंय पंचायत मेंबरूय आसले सगळे जे आमचे बरोबर आसा, सो तेय थंय आसले. पंचायत मेंबर आनी आमी आमदारा बरोबर डिस्कस केलें आनी डिस्कशनान खूब विशय आमी आमदारा कडेन मांडले, जे आमदारूय थोड्यो गजालींचेर एग्री जालो. आनी तेणें आमकां तुमी दनपारा प्रेस पयल्या आसतली, आमदारान प्रेस घेतल्या, सो तेणें सविस्तर सगळी म्हायती दिली. हांव ती इन डिटेल दिना, बट तेणें आमकां सांगलें की जी फेरी सेवा रो फेरी 14 जुलयाक सुरू जाल्ली आनी तेन्ना सीएमान ती इनॉग्रेट केल्ली. आनी सीएमान तेन्ना आपल्या भाशणान सांगलेलें की 1 म्हयनो हो हें पळोवया म्हणजे कशें कितें चलता तें. तितून आमदारान कडल्यान आमकां कळ्ळें की तितून फेर्सूय आसा म्हणून. जे फेर आसा पळय तेय 1 म्हयन्या भितर परत रिवायज जातले अशें आमदारूय आमकां सांगलें. सो त्या एका स्टेटमेंटाचेर आनी आमदाराच्या उतराचेर आमी हो जो फाल्यांचो मीट आसा, जो आमचो मिटींग पब्लीक मिटींग आसा, ती कॅन्सल केल्या सद्या तरी. कारण आमदारान आपूण आमकां एक आश्वासन दिलां. अशें आश्वासन आसा की 15 तारीख पर्यंत पळोवया आनी जर हितून कांय बदल जायना जाल्यार आमी आमचो हो जो ग्रूप आसा तो जो मुवमेंट चालू केला तो युनायटेड चोडणेकारांचो आनी पंचायत मंडळ विथ MLA, आमचो लोकल MLA जो आसा त्याच्या बरोबर आमी सीएमाक मेळपाचे आसा. सीएमा कडेन सगळे विशय मांडपाचे आसा. फुडलें तुमकां जे कितें घडामोडी जाल्यो त्यो अश्विन क्लियर करता. ह्या विशयाचेर जेन्ना येता आसतना खंय तरी टिकेट फेर्स जे आसा ते खंय तरी सामको सेन्सिटीव इशू आसलेलो आमच्या चोडणेकारां खातीर. कारण फेरी हीच एक मात्र आमचो ऑप्शन जो क्रॉसिंगे खातीर आसलो. सो खंय तरी आमी खूब कितें कितें आयकल्लें मदीं की खंय तरी आमी पॉलिटिक्स करता किंवा आनी कितें करता म्हणून खंय तरी. पूण आयज जेन्ना आमदारा कडल्यान जेन्ना आमकां कॉल येयलो तेन्ना खंय तरी आमी फुडें फाटीं चिंतलें ना. आमी गेले आमी तेजे ठामपणे आमी तेजे वांगडा बसले आनी तेजे मनान कितें चलता तें आमी आयकून घेतले. आनी तेजेर आमकां क्लियरली आमकां तेणी टायम मागलो. 15 दिसाचो आमकां तेणी टायम मागलेलो आसा. आमकां हो सिरियस इशू आसलेले कारणान खंय तरी आमी थंय डिसिजन घेवन आमी येयले, आमच्या लोकां कडेन उलयले आनी उलोवन आमी आयज डिसायड केल्लें आसा की आमी म्हाका दिसता की 15 दिसाचो टायम जो मागलेलो आसा तो आमी दिवपाक जाय. आनी खंय तरी पब्लीक मिटींग जी आसा पळय ती खंय तरी आमी पोस्टपोन आमी म्हणूं शकता, जी आमी रावतल्यो थोडे दीस तरी. आनी 15 तारीख जाले उपरांत सपोज जर तेजेर कांय जायना जाल्यार खंय तरी आमी परत एजिटेट करता. आयज बरें दिसता की आमचे चोडणेकार आयज जेन्ना टिकेटीचो जो आवाज जालो तेन्ना खंय तरी आमी एक युनायटेड रावले. आयज कितलोसो जो आवाज आसा पळय तो चोडणेकार काडटाले. आनी हो भंय, हो सदीत जो भंय आसा पळय न्ही तो खंयच्या लेवलाचेर पावूंक शकता हें आयज आमी दाखोवन दिल्लें आसा. अशेंच आमी युनायटेड रावचे आनी आमी रावतले. तुमकां सांगूंक दिसता आयज आमी जमले 30 आमी हें केल्ले त्या फाटल्या सोमारा आनी
तितूनसून आमकां एकूच फलश्रुती जाल्ली म्हणून मुवमेंट हांगासर बरो जालो आनी आमी धादोस जाले आनी वेलकम करता सरकाराचें की आमकां हांगासर दिलें म्हणून. आतां मेन मुद्दो आमचो आसलो तो तिकेटीचो मुद्दो जो आसलो तो आमी दसाक लावपाक आमकां कोणूच हांगासर आमकां म्हटलेलें हांगासर फक्त 4 आत्मेच आसा हांगासर म्हणून, अतृप्त आत्मे. हे कोणी म्हटलें? खास आमच्या आमदारान म्हटलें. खूब दुख्ख जालें. आमी ह्या गांवचे मनीस, आमी ह्या गांवचे वोटर्स आनी एक आमचो रिप्रेझेंटेटीव वयर कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमचो एक वडीलधारो कसो तोच आमकां अतृप्त आत्मे म्हणटा. खूब दुख्ख जालें कारण ह्या अतृप्त आत्मे जे आसले 4 जाण ते फक्त आमच्या घरच्या एका हे नासले, लढनासले. आमचो इश्यू आसलो हांगासर आनी ताका खबर पासून ना. तेन्ना राजकारणान पासून आसचें ना. 1994 साली आमी पयलीं आंदोलन केल्लें जेन्ना आमी पंचायत मेंबर पयले येयल्ले पळय तेन्ना. एक दूख जातालें की तेन्ना काँग्रेसीचो टायम आसलो तेन्ना 2-2 वरां फेरीपोटी मेळनासल्यो. हांव म्हणिना BJPनूच हें करना, त्या टायमार पासून आमकां सर्विसो बऱ्यो मेळनासल्यो. नंतर आमी अनेकदां आंदोलन केलें तेन्ना स्वर्गीय मिलिंद महाले बीन आसलो, रेखेता कुलासो आसली, ही आमकां खूब साथ दिली. मिलिंदाची सदांच उगडास करूं दितात कित्याक तो आयज ना आमच्या हितूर. रिरो फेरीपोटी पासून तेजोच प्रस्ताव वतो. त्या हितूनसून आमी एकदां हांगासर केलें. म्हाका तुमकां सांगूं दिसता आनी जनतेकूय सांगूं दिसता तेन्ना आमी अश्योच फेरीपोटी बंद केल्ल्यो. आनी तेन्ना देवू बाणावलेकर म्हणून पिया आसलो, तुमकां खबर आसतली. देवू बाणावलेकर आतां रिटायर्ड जाला तो, ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचो. आपले आख्खे कुमक घेवन येयलो ते सायडीनसून आनी हांगासर हे केले. आनी हांगासर जवळ जवळ 500-700 लोक आमी टोटली चोडणं बंद केल्ले, कंप्लीट बंद केल्ले. आनी तेन्ना हांवें फेरीबोट सोडा म्हणून लागलो. तूं कोण हांगासर आडोवपी काय म्हणून, तुमी कोण आडोवपी हांगासर? ताका सांगलें तुज्या पिस्तोलांचे भेणाचे ह्या पिस्तोल ताका फक्त 6 गुळयो 6 जाणांक मारूंक. आनी मागीर म्हणूंक लागलो तुमचें कितें जातलें तें पळय, एक त्रास या आमी आमकां करून घेता, तुमी फक्त अशेंच आनी म्हणून हांगासर येता. हांगासर दुर्दैवी दिसता. ताका लागून आतां आमी आमच्या आमदाराक कित्याक अनेकदां तुमकां मातशें फाटल्यान घेवया की हांगासर स्पेशल फेरीबोटी केल्यो जाल्यार ते 250 रुपया केल्ले हांगासर. आमी कितें खाजी एमर्जन्सी सर्वीस आमकां नाका. आमचो कोण दुयेंत पडलो जावं कोणाक एअरपोर्टार वचपाक पडलो, जावं बॉम्बे वचपाचो गाडयेक पडलो, जावं आनी स्कुलाक वचपाचो एमर्जन्सी, तुमी 50 रुपयाची समथी 250 रुपया करप ही टोटली अन्याय करप. पूण आमी कोणेच आमच्या राजकीय व्यक्तीन हें करनासतना आमी लोडो मारून परत 100 रुपया हांगासर केली. दुसरी गजाल म्हटल्यार फाटल्या होच आमदार एका वर्सा पयलींची गोश्ट त्या एका तेंच्यांनी आमकां 10 रुपयाचे 40 रुपया केले, 20 रुपयाचे 80 रुपया केले. तूं सांग हे 80 रुपया परवडटले आमकां? कित्याक ही जी रूट आसा तो आमचो लायफ लायन. आमच्या पोटाची खळगी भरपाक, आमच्या हॉस्पिटलान वचपाक, शाळेन वचपाक, कॉलेजीन वचपाक, एअरपोर्टार वचपाक, बशीर वचपाक सगळे आमी हे फेरीबोटीचो उपयोग करता. मातशें तरी एक आमच्या मनुष्य तुमचे त्या दृश्टिकोनांसून तरी पळया. तुमी आतां हॉस्पिटलाचेर पयशे मोडटा, अत्यावश्यक सेवा. तुमी आतां कॉलेजीक जावं शिक्षणाक लाखो रुपया मोडटा, करोडांनी मोडटा. तुमी आतां सोशल वेलफेराक लाखोनी मोडटा, करोडांनी मोडटा. तुमी ते फिल्म फेस्टिवल करता, हें करता सोशल वेलफेअर, एक तो इव्हेंट करता. हो सेम फळदेसाय मंत्री आहा तो पर्पल फेस्ट. ते पर्पल फेस्ट कोणाचे? आमकां गोंयकारांक कळपाक नाका. ते कोणाक तरी हाडटा, धांवण्यांचे पावणे हाडटा, देश विदेशांचे पावणे, थंय चुराडो करता, इव्हेंट करता, लाखो करोडांनी रुपया थंय मोडटा. सेकंडली हो तो जुवारी ब्रिजार आतां तो गडकरी येयल्लो, त्या गडकरीन आतां थंय आव्हान केलां 250 कोटी थंय मोडटा लोकांक. ती कित्याक रे इतल्यो हें करता? आमकां मूलभूत सुविधा दिवपाचे पयले ठरया आनी मागीर तुमी व्हडले लग्जुरियस दिया. ह्यो फेरीबोटी आमकां ह्यो फेरीबोटीन ती AC कित्याक जाय आमकां? 5 मिनटाच्या प्रवासाक भरपूर वारें येता हांगासर. कित्याक त्यो TV लायता त्यो कित्याक? तेजे कॉस्ट तुमी कित्याक करता? म्हाजो तो एक प्रश्न आसा. म्हणून आमी आमचो आमदार आसा ताका आमी सांगलेलें की हें करा म्हणून. परत आतां ताका जाहीर हेका आमी आपयल्लो, फाल्यां आमी जाहीर सभा घेतली, त्या हेका आपयल्लो. तेणें ते दिसा तुमकांच सांगलां आसतलें ना
आपूण ते जाहीर सभेक वचना म्हणून हो कसलो रिप्रेझेंटेटिव्हूच कळना आमची रिप्रेझेंटेटिव्ह करता काय आनी कितें करता म्हाका वालोर दिवन दिसता आमचो गिरीश बोरकार हो MLA आसा सातांद्रेचो म्हाका वालोर दिसता विएगस वेन्सी विएगस कॅप्टन वेंटी विएगस दुसरो कालूच जो आमचो विजय सरदेसाय तांकां वालोर कशें दिसता तांकां अशी हें नात पूण हांगासर तांकां ह्या लोकांचो एक कनेक्टिविटी आसा आनी आमचो आवाज त्या आमदारांनी उठयलो आनी हो आमचो आमदार असो हात घालून ओग्गीर बसला हे कितें दाखयता हो आमकां रिप्रेझेंटेट करता काय हो सरकाराक रिप्रेझेंट करता काय हो R&D मंत्र्याक रिप्रेझेंट करता हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क म्हणटा आयज आमी ठरयलां आयज आमी खर्चे म्हणटले ताका सांगलेले आनी R&D मिनिस्टराकूय सांगलेले गेले म्हयनोभर आमी तेंचे कडेन मागणी करता आमी डेलिगेशन येता आमची समस्या सोडण्याची हाती मांडटा आमचे फेरीबोटी विशीं कितें जाय कितें नाका कितें रे आमी तुमकां दिना केअर करूंक ना सामकें अशें सामकें दुर्लक्ष म्हणजे तुमी वाळीर उडयल्ल्या भशेन आमकां सोडणेकारांक आमदारान तेंच केलें आमकां हांगासर दिवंक ना इवन एक हें दिल्लें तेंच्यांनी R&Dन एक लेटर दिल्लें 6 तारखेर जुनाचे त्या हितून तेंच्यांनी सांगलेलें की हांगासर एक लोकांची बैठक घे म्हणून म्हाज्या म्हायती प्रमाणे कोणी म्हाका म्हायती दिल्या ह्या आमदारानच खंय पंचायतीक सांगला ती हें घेवं नाका सभात घेवं नाका म्हणून आपूण पळयता तें म्हणून म्हणजे प्रत्येक गोष्टीक तुमची दादागिरी ही प्रत्येक गोष्टीक आमी दादागिरी तुमी घ्या मरे आमच्या लोकांचो आवाज आयका तेकाच लागून आमी ती मिटींग आमकां फाल्यांची जी आसली ती आमी तो चारूच अतृप्त आपते म्हणटाले ते अतृप्त आपते चोंडान कितले आहा ते दाखोवपाक करतले जवळ जवळ 1000 लोक ते फाल्यां जमतलो आसलो आनी त्या हितूनसून आमकां हें केल्लें आमी व्हडले जे आमदार आसले हे आतां चारूय म्हणटा ते सगळे पार्टीचे इन्क्लुडींग आमदाराकूय आमी इन्विटेशन केल्लें आनी तशेंच जे एक्टिविस्ट आसा ते आमच्या सगळे ग्रुपार आसा जवळ जवळ 1000 आमचो ग्रुपार ते WhatsApp ग्रुपार आसा आमचे कितें चडना कितें जाता ते कनेक्टिविटी जाता तांकां आमी फाल्यां आपयल्ले हांगासर पण आतांच आमी तांकां हें केलें आमी डिसिजन घेतलें आमची ही जी चोडणेकाराचो जे हें आसा युनायटेड चोडणेकार त्या हितून आमी ठरवलेलो त्या नुसार आमी तांकां आतांच हे केलें गिरीश बोरकारा पासून तर कितें करुया काय म्हणून फाल्यां अशें जालां कितें करुया आयज मिटींग जाली आमची सकाळी फुडें आयज कितें करुया काय म्हणून तेंच्यांनी म्हाका सरळ सांगलें जर तुमचो आमदार तर तुमकां वचन दिता आश्वासन दिता 15 दीस पासून राव जाल्यार निश्चितूच तुमी रावा म्हणून गिरीश बोरकारान सांगलें विजय सरदेसाय हांवूय त्या पार्टीचो एक हें म्हणून आमकां ती पॉलिटिक्स नाका म्हणून आनी म्हाका ती पॉलिटिक्स करपाची गरज नासली आमकां पूण आमचे कडेन आमी हतबल जाले आमचो आमदार खंयच आमकां सपोर्ट करिना खंयच हें करिना आमकां लागींच घेयना म्हाका हें करून दिसता की ह्या माध्यमांतसून सांगता आमचो जो कंबायन निर्णय जाला आहा तो फाल्यां आमकां पॉलिटिक्स नाका आमच्या लोकांक सेवा जायी आमकां बरो हांगासर ट्रान्सपोर्टेशन जायी आनी म्हाका दिसता आमदार जो आसा आमदाराक कांय काल सरपंचाक हांवें फोन केल्लो आमकां परमिशन हांगासर दी म्हणून त्या सरपंचान रमाकांत पिरवळकार हेणें म्हणालो मागीर म्हणालो तुमी कितें जाता जाल्यार पळय आमी सांगलें आमी खंय रेडी आहा येवपाक तेजे पांय बासून धरपाक रेडी आहा आमचे स्वताचे आमी मागना लोकांक लागून तेजे पांय बासून धरपाक खंय येता पूण आयज ताका सांगलेलें आमकां फाल्यां आयज 12 पासून आमकां टायमींग दिता तशेंच आमकां भोसल्यारय सांगलेलें येदी व्हडली फेरी बोटी घातल्यो पूण आमकां म्हणूंक लागलो तो व्हडले त्रास जाले म्हणूंक लागलो तुमचे कोणें शंकर पोलजीन म्हणूंक लागलो व्हडली कविता बरयली आनी आमच्या डिपार्टमेंटाचें घाण जाता घाण जावपाक म्हणलें तुमीच कारणीभूत आहा हे म्हटलें मिनिस्टर आनी हो म्हटलें आमचो आमदार आमकां फुडेंच लागीं घेयना खंय तरी हें जायना ही सेवा कोणाची आमकां लागीं घेवंक जाय पूण आतां सगळ्यांनी आमकां हें दिलें हांव आमदाराचें वेलकम करता आमचे जे पॉलिटिकल डिफरन्स आहा ते आमी कुशीक दवरुया आमी आमदाराक खंय येवपाक रेडी आसा आयज 2-3 जाण आमचे गेल्लो आश्विन गेल्लो टॉनी बाब गेलो आनी समरेश गेल्लो आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें वयता तिंका सांगलेलें आमी तुमी वचा तुमच्या घरांनी मांडा ते कितें आयकता ते पळया तुमी आनी आमकां सांगा मागीर आमी डिसिजन घेवया त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतलेलें आसा की 15 दीस आमी मुदत ह्या आमदाराक दिवची आनी आमकां पूण एकूच आमदाराक म्हाका सांगूं काय दिसता आमदार बाब ह्या माध्यमांतसून तुका सांगता हांव आतां तूं लोकांक हांवें सर्वे केल्या प्रमाणे आयज हांवें दिसभर रोखडे सर्वे केल्या तितूनसून म्हाका 70% लोकांनी सांगलें आनी ह्या लिडरांनी सांगलें की श्रीकेश आनी तुमी आमचे तुमी कितें आहा ते आमदाराचे दिला तो शब्द पाळा
आनी 30 लोकांनी अशें सांगलें की तुमकां तो हें आहा एसेंब्ली आहा तेका लागून तुमकां फटयतलो, हें फक्त टेम्पररी तुमकां फटोवपाचें आश्वासन दिता. पूण आमी मेजॉरिटी लोकांचें आश्वासन आयकलां. आमचे अंतरीम आमचे काळजाचे घट आयकला की आमकां विश्वास आहा आमच्या आमदाराचेर अजुनूय की आमदार आमच्या लोकांक खंय तरी सुविधा दितलो. रेट वो भरमसाट आसा, येवपाक आतां त्रास जाता, आमकां आनीक ऑल्टरनेटीव ना. दीस इज एसेंशियल सर्वीस. आमी मोजा मारपाक पलतडी वचना. तेन्ना म्हाका सामको दिसता आमदार बाब राजकीय आमचे कुशीक दवरिया आनी हे घटकेक तूं फाल्यां सदांच आमदार आसचें ना. तेन्ना लोकांचो विचार केन्ना तरी तुजो उगडास काडटले लोक ह्या माध्यमांतसून की ह्या बाबान. कित्याक म्हाका आनीक उल्लेख करो दिसता की जेन्ना आमचो हो एक पांडुरंग मडकयकार हांगासर वाहतूक मंत्री आसलो आनी नदी परिवहन खात्याचो मंत्री आसलो, तेणें आमच्या मतदारांक एक दिलासो दिवपाक लागून आख्या संपूर्ण गोंयभर फ्री केली ट्रान्सपोर्ट. हो उगडास सगळ्यांक आसतलो. आनी आतां तर तुका सांगता, आतां जर मडकयकार आसलो जाल्यार 10 फाटी येतलो आसलो लोकांची विचारपूस करपाक तुमकां कितें जाय काय म्हणून. पूण आमकां डिफरन्स पळय दोनूय सायडीचे कॉयनीचे आमकां पळोवंक येयला. म्हणून ही सायडीचो जो हे आसा तो हें करया आनी म्हाका तुमी सगळ्यांक सपोर्ट येयला देव बरें करूं. कन्व्हेन्शनल फेरीचो चड त्रास जाता, रोरोचो चड त्रास जाता तुमकां फेरी वायज? त्रास जाता कितें खबर आसा तुका? 2 फेरी दवरीत त्रास जाता. 2 फेरी बरोबर आमी मागल्या 3 फेरी. एक हांगा पळय करपाक जाय फॉर एमर्जन्सी आनी 2 मुवमेंट जावपाक जाय. सकाळचे पीक टायम म्हणजे सकाळी 7 ते 10 आनी सांजची 5 ते 8. हो आमचो प्रॉब्लेम. आनी कितें सांगपाचें जाणा की आयजूच कोणी तरी व्हिडिओ केला हांगासर की कोणे तरी एम्बुलन्स आमची येयल्ली, पेशंट येयल्लो. आयज आमी मागल्या म्हणून फेरीबोटी हांगासर दवरली जाल्यार हांगासर फेरीबोटी आसा आनी ते सायडीक वताल्यो तिनूय. आतां एमर्जन्सी कोणाक आहा? रायबंदकारांक आसा काय चोडणेकारांक आसा? एमर्जन्सी चोडणेकारांक आहा. म्हणून ही फेरीबोट आमी हांगासर ती एम्बुलन्स येयना फुडें रोखडीच 5 मिनटांनी सुटली. आमी धन्यवाद म्हणटा रो फेरीबोटीक आमी वाह करता. इवन कॉंग्रेच्युलेट केला आमी मिनिस्टराक. तुम्ही एमएलएक मेवले फकत तुम्ही 15 दिसांचोच हे मुद्दत मागले तेणे एमएलए. आमी आमकां आयज एमएलएन आपयलें सकाळी फुडें फोन मारून की आयज येवन मेळो म्हूण. बिकॉज हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लो पयलो की तुवें जे स्टेटमेंट दिल्या जे आमी प्रेसा कडल्यान आयकता. फर्स्ट डे तुवें म्हणलें तें कितें आत्मा बीन म्हूण. दीस इज नॉट करेक्ट एंड ही हॅज एग्रीड दॅट ही इज सेईंग इट इज नॉट सेड टू अस. But then he said, I asked him about tomorrow's meeting where he was supposed to represent that we had called him. He said, I would have come or I would have not come. I have not given you answer because I had sent him invitation. But it was expected that he might come, he might not come. But when he called us in the morning, it was a sudden call. I never expected it to come in the morning. But I, Ashwin and Samresh went there. आनी ताणें आमचे पंचायत बॉडीकूय आपयली. जेन्ना आमकां ताणें बसोन आमचें हें घेतलें, आमी पंचायत बॉडीक पयलें सांगलें तुमी आमच्यार उलयनाका पयलें बिकॉज वी हॅव कम टू डिस्कस विथ द एमएलए. जेन्ना एमएलए बरें उलयलें, एमएलएन आमकां सांगलें कितें की सीएमान 1 म्हयनो इनॉग्रेशनाकूच सांगलां वी वील रन दीस फॉर 1 मंथ. वी वील सी वॉट चेंजीस नीड्स टू बी डन ऑर नीड्स टू बी मेड. सो तेन्ना आमी ताका सांगलें सर तुमी सांगलां आमकां सीएमान त्या हिसपान गर्दी जाता वो ना रिगार्डींग फेरी इशू. सो ही सेड इट इज नॉट ओन्ली फेरी इशू, इवन इट इज फेर इशू. बट हांव म्हणून करता कितें, आमी जी फेर 10 रुपया म्हणून ग्रामसभाक घाल्ली ती आमचे पंचायतीन आयज आमकां कमून आयला आमदारा कडल्यान. पंचायतीन तांकां दिवंकूच ना न्ही म्हूण ते रेजोल्युशन तांकां धाडूंकूच ना. अदरवायज जे डिस्कशनान आमकां गमता की ही वॉज रेडी टू एक्सेप्ट दॅट 10 रुपीज फॉर एज फेअर फॉर 4 व्हिलर्स. बट कितें पंचायतीच्या हाका लागून आमी सफर जावंक जायना तें ताणें एक्सेप्ट केलां. आनी ताणें सांगलां आमकां आफ्टर 15 जेन्ना तो आमकां सांगतालो की काल तो उलयल्लो ही सीएम आनी हाच्या बरोबर. ताणें तिजोरी ताका सांगलें की 15 तारीख पर्यंत रावन पळोवया. सो ताणें सांगलां 15 तारीख जातोच ही वील टेल अस वॉट द गव्हर्मेंट इज सेईंग. If government is not agreeing, he will take a delegation of us with the panchayat body, himself, R&D minister and with the CM. आणि तिजोच ताणें सांगलां तुमी तुमचो प्रपोजल सारको मांडून हाडा वेर यू कॅन हाव यू वील कन्विन्स CM टू एक्सेप्ट युअर प्रपोजल. वी सेड वी हॅव ऑलरेडी डन इट आनी ते घेवन यो म्हणून सांगलां ताणें. आनी ताणें सांगलां की ताजे उपरांत तुमी
कितें तें डिसिजन घेवचें. सो देन वी एग्रीड सेईंग दॅट आमी 15 दीस दिवचे, कित्याक तोय इनिशिएटीव दाखयता अशें दिसलें आमकां. आनी हातून फोटींग कोणाक घेयना, म्हणजे आतां कशें श्री कृष्ण म्हणटालो की लोक म्हणटा म्हूण जस्ट बिकॉज ऑफ एसेंब्ली चलता म्हूण तो फुडें वचता म्हूण, तशें आमकां दिसूंक ना. आमी ताजे बॉडी लँग्वेज ना ताजे उलोवपान हें दिसलां की ही इज एग्रींग टू अस. एंड ही सेड, ही इवन वेंट टू द एक्सटेंट ऑफ सेईंग दॅट आपणाक दिसता की तुमकां फ्री दिवची. आतां ते गव्हर्मेंटान मान्य करूंक जाय म्हणटा तो, बिकॉज ही इज नॉट द डिसायडींग बॉडी. बट ही हॅज ऑलरेडी पूट हीज प्रपोजल एग्रींग टू इन लायन वीथ अ प्रपोजल. दॅट मिन्स आमची 10 रुपया तिकेट ही जावपाची 99% चान्सीस आहे. 1% इज ओके सोडून दी, पूण ते आमकां कन्विन्सिंगाक दिले ताणें. सो हाच्या हातून आमी चिंतलें की आमची मिटींग जी आसली पब्लीक मिटींग ती आमी आफ्टर 15th आफ्टर मीटिंग CM, if we are not convinced, then we'll have that general public meeting and we will decide in that meeting what needs to be done. But let's be positive for that, because ताजे हातून कांय आमकां मेळना की ही इज एगेन्स्ट आ प्रपोजल. ही इज ऑल्सो एक्सेप्टींग टू इट. आनी आमचो मेन इशू आसलो तो कंजेशन जातालो तो ताणें सॉल्व केला न्ही. सो आमकांय मातशें ताजे थोडे टर्म्स एंड कंडिशन्स एग्री करपाक हें दिसता. ह्या हितून आतां सेम आसतली रेट जी आहा पळय ती ह्या 15 दीस पर्यंत सेम रेट. आनी ताणें आमकां सांगलां की पास सिस्टम, आमी ताका सांगलें तुजो पास सिस्टम काडपाक थंय वचपाक. ताणें सांगलां ना आपूण हांगा कावंटर घालता. Otherwise, on the ferry only they will issue passes directly, or they will put a counter here, either in that forest office or here. सद्या खंय वयचें पडटा म्हणटा आमकां बेजीन मेळचें पडटा न्ही. वी आर वेस्टींग 1 hour मरे. ती बेजीन वता म्हणजे 1 वर पिड्यार. तिजो तूं वचोन मातशें केन्नाय तुमी रिपोर्टर वचोन काडा थिंगा खबर पास काडूंक वता. 1 वर तो तुजे पिड्यार जायना. आमकां सांगता तें करता. बिकॉज पीपल कॅनॉट वेस्ट 1 hour ऑफ देअर टायम टू जस्ट रिमूव 1 पास. सो ताणें सांगलां तेंय आपूण कन्सिडरेशन करतालो. आनी त्या फुडें वचून ताणें ब्रिजाचें मातसो सांगलां की फंड्स एवरीथींग इज सँक्शन, ओन्ली 60% ऑफ द लँड इज एक्वायर्ड. वी वेट मिसइन्फॉर्म्ड इन द पंचायत बाय आमचे लोकल मनीस की फकत 2 जाण उरल्या म्हणून. आनी हांवें तुमचेर तेजस्वी हाचेर हें दिल्लो प्रेस तुमी घेतलो तेन्ना दिल्लें आहे की 2 जाण उरल्या म्हणटा म्हणून. पूण इट इज नॉट 2 जाण. 60% ओन्ली लँड इज एक्वायर्ड. सो 40% इज रिमेनिंग. आउट ऑफ दॅट 1 पार्टी इज फ्रॉम शराव आणि 1 with major this land and 1 is from Saloy. So ते ताणी सांगलां की तांकां ताणी हें दिलां, बट दे आर नॉट एग्रींग. सो दे वील सी एन ऑल्टरनेटीव रूट फॉर दॅट. बट ही इज शुअर दॅट ही वील पुट अ फावंडेशन स्टोन बिफोर हीज टर्म एंड्स. तुमकां दिसता खंय तरी पंचायत ह्या फेरीचेर पॉलिटिक्स करता म्हणून की जेन्ना तुमी 10 रुपयाचे डिमांड केले वयर तेंच्यांनी कन्वे करूंक ना. पॉलिटिक्स हें ना रे. ताका लागून आमी म्हणटा न्ही फॉर डेव्हलपमेंट यू नीड एड्युकेशन. And you should be educated, not in education only, you should be knowing what is happening there. You cannot be ignorant. समजलें न्ही. आमचे पंचायत मेंबर 9 जाण आहा, तातूंतलो एकलोय मनीस ते फेरी बोटींग क्रॉस जायना डेली फॉर कामाक म्हूण एकलोय वचना. ते वेता आसतले 10 ते 10चे 11 पावल्यार जाता तांकां, बिकॉज दे आर गोईंग फॉर दॅट वॉट एवर ऑफिशियल वर्क, पर्सनल वर्क. बट इट इज नॉट दॅट. आमी सगळे कामाचे मनीस न्ही, आमकां त्याच टायमार पावंक जाय. सो तांचो तो लिथार्जीक एटिट्यूड जो आहा, that is why we in the morning meeting with MLA we said we don't want the panchayat members to talk, because they are the problem for this. Because he flatly accepted that ताणे आपणाक दिवंक आनी लेटर धाडलेली. आनी आमच्या पंचायतीक की ग्रामसभा घे म्हूण आनी फेर ओ कितें आहा तें तुमचें डिसायड करून धाड म्हूण. ताणें करूंक ना. रिजन बेटर नो टू देम. आय डोंट नो. तुमची जुलयाची ग्रामसभा डी आहा न्हय एका ऑगस्टान. जुलयान जाता ती. ताणें ऑगस्टान आमी बरयल्या इजाबियो डिसिल्वा तेणें ऑलरेडी घेवंक ना म्हणून तांकां रिमांड लेटर धाडलेलें आहा की पंचायतीक ती घेया म्हणून. ताणें ऑगस्टान घेता आनी म्हणून फाटली ग्रामसभा आमी कितें तरी एक कोण सिनियर एक 75 year old मातसो सुबेज मरे म्हटल्यार सरपंचाक, तितल्यान तेणें मोदीच ग्रामसभा बंद करून गेली. ती पासून ग्रामसभा आमच्या लोकांक सगळ्यांक कंडक्ट करूंक मेळना. पूण अग्री तेजे की ग्रामसभा आमचे टायम टू टायम जायना. जायत ना. 6 म्हयन्यांनी जाता. ते वयल्यान एक ऑर्डर येवची पडटा तेन्ना ती घेता. म्हणजे मागीर व्हिडिओ आमी वयर करता, व्हिडिओ रिमाइंड करता तेन्ना ते जाता. आनी कितें थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच.